बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आयज चवथ्या नोवेनांत आसां. आमचो पात्रोन बागियोस तोमासाचे पुर्बेक आमी तयार जाता आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मोर्नांतल्यान नवें जिवीत पळोवन बागिवोन तोमासा भाशेन जेजूचे गोवाय जावुया. आयज नोव्हेंबराची 2 तारीख आनी आयज आमी सगळे आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता, जी कोण पुलगातोरींत आसात तांची. घोडे तुजी माय पाय भाव भयण घोव बायल आसत, सोयरीं आसत, आयज तांचो आमी खेरीत उगडास करुया. आनी आमी एका दिसाक मोरतेल्याव हें मनान दवरून आमी संवसारी पयण जिवंक आमी वावरुया. जायते पावटी ह्या संवसारी पयणीचेर आमी जायतीं पातकां आदारल्यांत. ह्या वेळार देवाची काकलूत मागून आमी ह्या पातकांचो उगडास करुया. आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोरपोदेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदो मोसो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ मोसो अपराध, ओ मोसो अपराध, ओ मोसो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. आमी सगळे आमच्या गांवच्या मेलोल्या भावार्थ्यां खातीर मागुया. तेच परी आयच्या नोवेनांची मांडावळ करतात रानाडे, पारिबाट आनी पियेदाद वाडो ह्या भावा भयणां खातीर आमी मागुया. देवा आमच्या दोयाळ बापा, मरण बसमून तुज्या एकल्याच पुतान सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारलोय. तशेंच आमचे जिणेच्या विनाशीपणाचे जैत व्हरूं तुज्या अंतरलोल्या पुता दुवांक तुका आपल्या रुचनाराक आनी सोरोंडाराक
स्वर्गार सासनाक रूप रूप बोगूंक फावो कोर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो वरवीं तो करो देव तुजे सोवे आनी पवितात्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासना. Amen. बागयोत पावलून खोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जाणें सुम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कुरपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिना. जोरूय भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता तरी भितरल्यान तें दिसान दीस नवसरोन वेता. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळाच्यो कोंती दुखी ताचे लागीं आमकां कसलीच सोर करूंक जाय नासलोलें सासणाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करतात. म्हणटूच दोळ्यांक दिसती पडटात तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायना, पूण दिसती पडनात तसल्या वस्तूंचेर. दिसती पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिसती पडनात त्यो सासणाक तोखतात. आमचें संवसारांतलें बिराड म्हणजे आमचे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कडलें घर मनशाच्या हातान बांदूंक नासलोलें सासणाचें घर आमकां स्वर्गार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजेर विस्वास देवतात तीं कोदींच फटोवची नात. आनी एकदां म्हणुया, तुजेर विस्वास देवतात तीं कोदींच फटोवची नात. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कोर. जबाब. तुजेर विस्वास देवतात तीं कोदींच फटोवची नात. म्हज्या काळजाचे हुस्के हळू कोर. म्हज्या तोळमळ्यांतलो म्हाका निवार. म्हज्या आटेविट्यांचेर दिश्ट घाल. म्हजे कोश्ट पोळे आनी सगलीं म्हजीं पातकां बोगोस. जबाब. तुजेर विस्वास देवतात तीं कोदींच फटोवची नात. म्हजो जीव सांबाळ. तांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. तुका शेरोणां येता. म्हजो विस्वास निर्फळ जावंक दिवं नाका. नेणटुवाय आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळूं. कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयेवन आसां. जबाब. तुजेर विस्वास देवतात तीं कोदींच फटोवची नात. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporak, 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 soy soy. Sorvesporak, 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 soy soy. जेजू सोंगी मेल्याव जाल्यार ताचे सोंगी जियेतेल्याव. तीर गोट आमी रावल्याव जाल्यार ताचे सोंगी राज जिखतल्याव. Sorvesporak, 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 soy soy. Sorvesporak, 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 soy soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोबे असू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसांक मुडे तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवातावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळीत ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, त्यो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार तो चाकर बागी. हे मात जाणो जायात, खंयच्याय वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो जाल्लो जाल्यार दुबावा वीण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकडी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी सगल्या मेलेल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता आनी कालच्या दिसाक आमी सगळ्या सांतां भक्ताची दोबाजीक परब केल्या स्वर्गार आसा त्या सगळ्या भावार्थ्यांची. आनी आमी संवसारांत ही पयण चलता तर स्वर्ग जे कोण पुलगातोरीन आसात आनी संवसारान आसात ते वेगळे वेगळे काय ना. आमी सगळीं एकूच फामील, एकूच पवित्र सभा, एकूच देवाची भुरगीं. आनी ताकाच लागून कालच्या दिसाक आमी स्वर्गार आसा तांकां म्हणटा ट्रायम्फंट चर्च, विक्टोरियस चर्च, जैतिवंत पवित्र सभा. आनी आयच्या दिसाक जी कोण पुलगातोरीन आसात त्या मेलोल्या भावार्थांचो आमी उगडास कोत्ता जाल्यार ह्या पवित्र सभेक म्हणटा कोश्टोतली पवित्र सभा, सफरींग चर्च, पेनिटंट चर्च. आनी आमी सगळीं जी संवसारान आसा आमचे संवसारी जिवीत चलता आनी एका दिसाक रावता की आमी मरतल्या आनी तांच्या सांगाताक एक जातल्या भक्ताचो एकतार आमी म्हणटा सत मानता. आमी कोण काय, आमी पळयणारी पवित्र सभा, पिलग्रीम चर्च. आनी तिनूय हे पवित्र सभा जावन आसा एक फामील, जावन आसा आमचो सुरवात आनी आमची शेवट. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी मेलेल्यांचो उगडास कोत्ता तेन्ना आमी थोडी भोव कातोलीक देवशास्त्र, कॅथलीक थियोलॉजी मोरणा विशीं आनी शेवटाच्या आमच्या जिविता विशीं थोडक्यान घेवया. जेन्ना आमी थियोलॉजी करता जावं सिमनारीन वा तुमी केन्नाय दियोसोजीन कोर्स मांडटा तेन्ना आमी थियोलॉजी करूंक वेता, कोर्स करूंक वेता. आनी तेन्ना थियोलॉजी कोत्ता आसतना, देवशास्त्र कोत्ता आसतना एकूच बारा सगळे शिकयनात. तांकां विभाग आसता, एक एकल्याक एक एक स्टडी आसता. समजूं हांव मारयेचेर कितें शिकतलो जाल्यार आमी ताका म्हणटा मॅरियोलॉजी. टू स्टडी फोकस ऑन मॅरी एज अ पर्सन आमी म्हणटा मारियोलॉजी. जेन्ना हांव पवित्र आत्म्याचेर कितें शिकता ताका म्हणटा आमी न्युमिटॉलॉजी. जेन्ना आमी जेजूचेर कितें शिकता जेजूचेर तेन्ना आमी म्हणटा क्रिस्तॉलॉजी. जेन्ना आमी पवित्र सभेचेर इगोजेचेर कितें शिकता तेन्ना आमी म्हणटा एक्लेसियोलॉजी. आनी कित्याक सांगता जेन्ना आमी आमच्या जिविताच्या शेवटाच्या दिसांचेर शिकता, द एंड इव्हेंट्स ऑफ आवर लायफ, द एंड टायम ऑफ आवर लायफ एंड लायफ आफ्टर, ताका म्हणटा आमी निमाणे घडयेक आसत सजमले एस्कटॉलॉजी म्हणटा. एस्कटॉलॉजी म्हणजे निमाणे शेवटाच्यो घडयो. आनी थोडक्यान
आमी आमच्या क्रिस्ती एस्कटॉलॉजी कितें ती आमी शिकुया आनी जेन्ना हांव सांगता तेन्ना सोजमुया आनी दुसऱ्यांकूय सांगुया. आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या गांवांत जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना जाणटी म्हणटालीं मनशा ह्यो 4 निमाण्यो वस्तू केन्नाच विसर नाका. आनी खंयच्यो त्यो 4 निमाण्यो वस्तू आमच्या जिवितान घडटल्योच आनी घडोंकूच जाय. पयले सुवातेर मरण, दुसरे सुवातेर जोडटी, तिसरे सुवातेर इफेर्न, पुलगातोर वो सोर्ग. आमी म्हणटा डेथ, जजमेंट, हेल, पर्गट्री आनी हेवन. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, हें कितें काय, आमी सगळीं एका दिसाक मरतल्यांव. एवरीथींग इन दीस वर्ल्ड इज अनसर्टन. द ओनली सर्टन थिंग इज आवर डेथ. हें आमी जाणाव, तरी आसून आमच्या मरणाक आमी कोण तयार करिना. जिवितान कितें जातलें हांव अनसर्टन नकोत आमी कितें जातलें हांव, पूण आमी मरतलें हांव एका दिसाक. एक भुरगोय मरोंक शकता, एक तरणाटोय मरोंक शकता, एक जाणटोय मरोंक शकता. मरण इज इनएविटेबल, चुकोंक जायना. तर आमी सगळीं एका दिसाक मरतलें हांव. आनी मेले म्हणटोच आमच्या जिवितान कितें जातलें, आमचें देवशास्त्र आमकां शिकयता. एस्कटॉलॉजी, कॅथलीक एस्कटॉलॉजी कितें शिकयता, जेन्ना आमी मरतले हांव आमची जोडटी जातली इंडिविज्युअल बेसीस. तुजी जोडटी जातली आनी तुका कितें फावो तें मेवतलें. तुजें जिवीत सारकें आसूंक ना, तुका भावार्थ आसूंक ना, सर्गीच्या राज्याचेर तुका भावार्थ आसूंक ना जाल्यार इफेर्न. आनी इफेर्न म्हणल्यार कितें, देवाक तूं रूप पडोवंक शकना, देवाक तूं पडोवंकूच शकना. ही जावन आसा इफेर्न, दॅट इज द स्टेट. आनी दुसरे सुवातेर जावन आसा सोर्ग, जो आमी काल नियाळ केला. जूंय भावा भयणां पावतात, ही भावार्थी पावतात, ती सांतां भोगता सांगाता देवाक रूप पळयतात, देवाक जयकार करतात आनी सगळी कुशालकाय तांकां आसा, कित्याक देव तांची कुशालकाय, देव तांच्या सांगाताक आसा. आनी पुलगातोरींत आसलेल्या भावार्थ्यांक कितें काय, जे आयज आमी नियाळ कोत्ता, ही भावार्थी आसात ह्या जाग्यार आपल्या पातकांची शिक्षा घेतात, आपल्या पातकांचें फारीकपण घेतात. भावार्थी आसली, देवाचेर भावार्थ आसलो, पूण अस्कोतायेक लागून चुकल्यांत आनी सोकलाक पडल्यांत आनी थंयसर ती नितोड जातात आनी एका दिसाक स्वर्गार वचूंक ती आवंडेतात. आनी हांकांच आमी आयच्या दिसाक आमी उगडास कोत्ता. जावं पुलगातोरींत आमची सोयरीं आसत, आमचो माय पाय आसत, आमची भाव भयणां आसत, आमचो शेजारी आसत, तांचे खातीर आमी मागता. आनी तिसरे सुवातेर कितें काय, हांवें म्हटलां जोडटी, ही इंडिविज्युअल जजमेंट. आनी शेवटाक आमी म्हणटा जेजू मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी तो नव्यान येतलो. म्हणजे कितें, परतून आमी जेजूच्या येण्याक रावता. ताका म्हणटा पारोसिया, सेकंड कमींग ऑफ जिजस. हें बरयलां. आनी जेजू येतलो तेन्ना परतून जजमेंट जातलो, दॅट इज जनरल जजमेंट सगळ्यां बरोबर. आनी हो कसो जातलो, मॅथ्यू 25:31 हें वाचात. हाचेर गोमता मॅथ्यू 25 थंयसर आनी वर्स 31 हें वाचल्यार गोमता कितें शेवटाच्या दिसांनी घोडे जातलें, कितें आमची जुट्टी जातली. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें जालें आमच्या निमाणे घडयो जिविताच्यो. आनी आमचो धर्म, आमची देवशास्त्र आमकां कितें शिकयता. तिसरे सुवातेर आमी मरणाचेर आनी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमी मेलेल्यां खातीर आयज मागतले. काल ते 8 तारीख पासून नोव्हेंबराची आमकां पवित्र सभा दिता मागुया, कित्याक तांच्यान कांयच करूंक जायना. एक पावटी हांव मेलो आनी पुलगातोरीन आसा जाल्यार म्हज्यान कांयच करूंक जायना. आयज जाता जाल्यार तुमच्या मागण्यांनी, आयज तुमी मिसां दितात जाल्यार ती तांकां पावतात. आयज तूं तेस करता ओ बारीक कितें सॅक्रिफीस करता तांकां पावता. कित्याक आमकां सगळ्यांक ही कोरणी करूंक देव सांगता. दयाळ्यो कोरण्यो, कुडीची मेल्ल्याक मातयेक लाय, ओतम्यांची जिव्या आनी मेलेल्यां खातीर प्रार्थना कर. हेंच आमी आयज नियाळ करता. आनी तिसरे सुवातेर आमी उगडास दवरूंक जाय, आमी सगळीं मरतले. आनी मरतले जाल्यार आमी निराशी जावचें काय
ना. मरतले जाल्यार आमी विचारूंक जाय, आमी जियेत जाल्यार आमचो हेतू कितें? आमी जियेत जाल्यार आमचो हेतू कितें? आनी आमचो हेतू आयच्या दिसाक बागेवन पावलू पयल्या वाचपान सांगता. जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जिवन केला, तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवन करतलो आनी आमकां ताचे बरोबर ताचे सोरशी व्हरतलो. हें जावन आसा आमचो हेतू. साद्या उतरांनी आमकां दोतोनीक शिकयलें, देवान तुका कित्याक रोचला? आनी आमी म्हणटाले, देवान म्हाका रोचला ताची ओळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा चाकरी करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचेशी स्वर्गार वचूंक. हेच बागेवन पावल म्हणटा. गॉड हॅज क्रिएटेड अस. द पर्पज ऑफ आवर लायफ इज टू नो गॉड, to love God, to serve God, and at the end of our life to be with Him in the heaven. हें जावन आसा आमचो पर्पज, आमचो हेतू. आनी देवाची ओळख घेवप म्हणल्यार कितें? देवाची ओळख घेवंक जाता मिसाचे भेटेंत. आयज तुवें मीस आयकता, तूं देवाची ओळख घेता. आयज तूं पवित्र पुस्तक वाचता, देवाची तूं ओळख घेता. आयज तूं रेतिरांनी आनी दुसऱ्या कार्यावळीन, धर्मीक कार्यावळीन तूं वांटो घेता, तूं देवाची ओळख घेता. तूं तेच रोजार तुज्या फॅमिली सांगाता कोत्ता, तूं देवाची ओळख घेता. आनी देवाचो मोग कसो कोत्ता काय? देवाचो मोग आमी कोत्ता जाल्यार देवाची सेवा करतले. हांव देवाचो मोगूच कोत्ता आनी देवाची सेवा म्हणजे दुसऱ्यांची सेवा करिना, हांव देवाचोय मोग करिना. हांव दुसऱ्यांची सेवाच कोत्ता आनी देवाचो मोग करिना. हांव एक सोशल वर्कर. हांव समाजीक चिंता पूण म्हाका देवाचो मोग ना. ह्यो दोनूय बाजू एक जावंक जाय आनी मेल्या उपरांत देवाशी परतून वचूंक. आनी देवाची सेवा कोत्ता आसतना जेन्ना आमच्या जिवितान शेवटाक देव आमकां म्हणटलो, जेजू आमकां म्हणटलो, आनी कितें? मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 42. जे तुवें ल्हानाच्या ल्हानांक केलां तें म्हाका केलां. भुकेल्ल्यांक तुवें जेवण दिलें, तानेल्ल्याक तुवें पिवंक दिलें, तांच्या रुपान हांव आसलो. हे मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी करुया. भोव करून ह्या कोरोनाच्या टायमार आमी दुसऱ्यांक आदार दिवया. आमी शेवटाक हांव सांगतलो इतलेंच. रोमांत एक इगोज आसा, सांता मारिया देला कॉन्सेन्सियोने दे कापुचिनी. म्हणजे हे रोमांक शारांक एक इगोज आसा आनी इगोजीच्या पोंदाक, जे कापुचीन पाद्री सांबाळटात, इगोजीच्या पोंदाक एक सिमितेर आसा आनी ते म्हणटा चर्च ऑफ बोन्स, सेमेट्री ऑफ बोन्स, आडांची शिमतोर. आनी आडां सोगलीं लायल्यात. सुमार 3,700 कापुचीन पाद्रींची थंयसर कुडयो घातलेल्यो आनी तांची आडां अशें म्हणटात. आनी थंयसर वेतां वेतां तुका दिसता की हो म्हजो शेवट. हांव संवसारान आयलां जाल्यार एक जर्नी कशी, एक पॉयंट कशी करता जाल्यार हे सगल्यांक आडांक पडून हो म्हजो शेवट. आनी थंयसर एक तोकटो मारला आनी हाचेर आयच्या दिसाक तुमी नियाळ करूंक हांव तुमकां आमंत्रण करतां. वॉट यू आर टुडे वी यूज टू बी, एंड वॉट वी आर नाव यू वील बी. म्हणजे कितें? आडांच एक तोकटो बरयला, वॉट यू आर नाव वी यूज टू बी, एंड वॉट वी आर नाव यू वील बी. म्हणजे कितें? जसो तूं आसा, आमी एका तेंपार तुजे भाशेन अशें भोंवताले हांव, आनी जशे परी हांव आसा तुमी एका दिसाक आमचे भाशेन जातले हांव. तर कितें सांगता? आमच्या शिमितेचेर आसता, आयज म्हाका फाल्यां तुका. हे मरणांक पडोवन पडोवन आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. भिवची गरज ना, भिवची गरज ना. पूण आमी विचारूंक जाय, हांव खोऱ्यांनीच तयार आसा. आनी ताकाच लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, दर एक दिसाक आमी म्हणची गरज. जायत्या साक्रिस्तीनी आसता एक तोकटो आसता आनी कितें म्हणटा? ओ प्रिस्ट, celebrate this mass as your first mass, celebrate this mass as your only mass, celebrate this mass as your last mass. पाद्री पियो म्हणटालो. जायत्या साक्रिस्तीनी आसा तें. हांव तुमकां म्हणटलो, my dear friends, live each day as your first day, live each day as your last day, and live each day as your only day. जेन्ना आमकां दिसतलें आयज म्हजो निमाणो दीस, हांव कोणाचे लागीं झगडचो ना, हांव सगळें म्हजें बरे भाशेन काम करतलो. आयज म्हजो पयलो दीस, आमी पयल्या दिसाक आनंदान वेतांव. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हेंच करूंक देव जेजू आयच्या दिसाक सांगता. शेवटाक हांव तेंच म्हणटलो,
लूक 23 कितें सांगता, जेन्ना जेजूक मारलो तेन्ना चोरां बरोबर एकलो चोर म्हणटा, सायबा, जेन्ना तूं तुज्या राज्यान येतलो तेन्ना म्हजोय उगडास कर. आनीक आयज आमी म्हणुया, सायबा, हांव जियेता एक मनीस कसो, जेन्ना हांव मोत्तलों तेन्ना म्हज्या पातकांची शिक्षा म्हाका दी नाका, पूण म्हजोय उगडास कर. आनी तशेंच आमची मेलेलीं भाव भयणां आसात तांचेय खातीर मागुया आयचो दीस आनी नोव्हेंबराची 8 तारीख पासून थंयसरूच न्हय, सदांकाल आमच्या मेलेल्यां खातीर मागुया. आनी भोव करून सगळ्या पुलगातुरीच्या ओतम्यांक जे कोण ना मागूंक तांचे खातीर मागून हे मिसाचे भेटेन आमी फुडें या. आनीक देवाक सांगुया, सायबा, ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार म्हाकाय बी बरें जिवीत जिवंक तूं आदार दी. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार आमची जायती मागणी आसतली, तर ही मागणी आमी बापा मुखार घालुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्त जाणट्यांक चड लागशिल्ल्यान सांगात दिवन मोनाचे तोडणेर आसतल्यांक बऱ्या मोन्नाक तयार करूंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलेपण सोडून दिवन पोजेक, नुकसाण आनी वायट कोत्तलीं कामां बंद करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. ह्या कोरोना पिडेक लागून जायतीं कश्टवतात, बरो इलाज आनी सहकार तांकां मेळूंक आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाच्या जिविताचे भाग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांतलीं लागशिल्लीं वांगडी ह्या संवसारांक अंतरून गेल्ल्यान आमच्या सांगाताक नात, तर तांकां सोगल्यांक जेजूच्या ओमोलीक रोगतान धुवन काडून सर्गीचें सूख फावो जावंक बापाक प्रार्थुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा, ही आमी मागणी केल्यान ती तूं दोयेन आयकून घे. आनी जें आमी मागलां आनी तें आमी मागूंक नोको तें सगळें तूं आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Mogal Baba, que tu madun, et apgele vorune mon, katan kalsi, itau galu, tu gamche et sinormon.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. कोणवाड्या बापा, जेजूचेर बावाट दवरून नव्या जिविताक जागी जाल्ल्या तुज्या पुता दुवा पासत आमी भेटयता तें बलिदान मोयपासान मानून घे. ह्या योजना वरवीं पातकाचे सर कोटांतलीं सुटून तांचें नवें जिवीत बेगीन जावं तुज्या गोपान सासणाक मोहिमेवंत क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसू. आमची काडसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें थारोण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतपण, ताचे उदेशीं देवदूत तुका पोन्निपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसता. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका जोय. सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सोंसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गूट परगटुया. Sumia Jesu ami ovudo katau, ani e calcitle pietau, etle pauti, tu voi bovan e sortu moron porgotau. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो
आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीबोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या फिरगोजेंतल्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्म दोता, भाग्यवंत तोमे आनी सर्व काळ तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या मेलेल्यांचो आमी उगडास कोत्ता तेन्ना आयच्या शुभ वर्तमानांतली वड्यो आमच्या मनान दवरुया. जेन्ना दोनी येता तेन्ना जो चाको जागो मेळत तो बागी. चोर कोणाक सांगून येना, तशेंच मरण कोणाक सांगून येना. आमच्या फुडें गेल्यान त्या भावार्थ्यां पासत आमी मागता आसतना आमचे खातीर मागुया. जेन्ना आमी एका दिसाक फुडो करतले तेन्ना आमी जागृत रावंक त्या चाकरां भाशेन आमकां जेजूनच शिकयलोल्या मागण्यांतल्यान करपा मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान अंतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजफोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणांच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कोर, आमची काकूट काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कोर, आमची काकूट काकूट कोर. देवाचे
शेळये संसाराचे पाप काठेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. जिवामाच्या शुभ वर्तमानान आवेसवर 11 वोडयो 25 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 जेजू म्हणटा हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजेर बाबाट दवरता तो मेलोय जाल्यार पासून जिवो आसतलो. सुमी जेजू क्रिस्त आमचो दोनी. होच बाबाट आमच्या काळजांनी घालूंक तो आमकां आदार दिता. तर शेडेच्या जेवणांत आपयल्यांत ती सगळी आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे सोर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आखे रोचणेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव. ती तूं कोनवायलेन आयकून घे. हे आवचीत सुरू जाल्ले पेस पिडा निनोर्तणा काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताचे कुटुंबाक फावो तें बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेले विद्यानांक एक गुणांदीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करूंक भलायके अधिकारांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. काकलुत्सारा देवा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुजी कोनवाडाय मागून ह्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. पवित्र स्नानान तुजें देवीक जिवीत आमकां फावो केलें. तर आतां सासणाच्या सुखाक त्या जिविताची भुरती तांकां दी म्हूण आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.
आमच्या सगळ्या मेल्ल्यां खातीर मागूंक आनी आमी एका दिसाक मोरतेल्या हें सोत वडकून आमचें दिसपट्टी जिवीत जिवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाचें गायन गावचे आदीं मातशें चोत्राय दवरची. आयज आमी सांगलां ते परी सिमितेरींत लूट जायना जावच्याक, जांची घरचीं गेल्ल्या एक वर्सांत गेल्ल्या नोव्हेंबराचे पयलीर जावन अंदूच्या नोव्हेंबराचे पयलीर पासून ह्या संवसाराक उतरल्यान तांकां आमी एक सयेक दिवचो आयज सिमितेरींत येवंक. सगळींच आयज आयलीं जाल्यार लूट जातली आनी लुटी आमच्यांनी करूंक जायनात हें मातशें मनान दवरचें. तुमी समजतली म्हूण आमी जाणा. आयज आमचो नोवेनाचो 4थो दीस आनीक आयच्या नोवेनाची मांडावळ केल्या पियेदाद वाडो, पारिया भाट आनी रानाले तातूंतलींच वांगडी हांगासर सेवा धर्मान वांटो घेवंक आयलोलीं आनीक आमकां आदार केला. तांकां आमी दिन वाचतांव आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद ह्या प्रांतांनी रावतल्यांक आमी दोनया देवाचो भाग्योन तोमेचे विनवणेन मागता. देव बरें करूं. Tome tu apostla, Casaulicia ascaria. Satome tu apostla, Casaulicia ascaria. Amco patron tu kakela, pauto amca canta. Amco patron tu kakela, pauto amca canta. Tu știadu baba vorbi, amco babart tire keloi. Tu știadu baba vorbi, amco babart tire keloi. Te-ați babarda katir shekei, tu sopran legone diloi. Te-ați babarda katir shekei, tu sopran legone diloi. सांतोमे आमचे खातीर विनोती कर. Cristaच्यो बासवण्यो आमकां फावो जावच्या. सर्वेस्पर आमच्या बापा बागयोन दोरदुता तोमासाच्या नोवेना दिसा हे आमचें प्रार्थन दोयेन मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बावार्ता डुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बावाट सांबाळ. अशें बागयोन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सुमी आनी आमचो देव म्हूण सदां ओळखूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. Amen. Caltea morșang de ovuri carta, sorves porac soi soi. Mogar calzac moi min borda, sorves porac soi soi.
sorves porak soy soy Babam sasnang sukes kelo sorves porak soy soy Kaltya mochak dio voire katta sorves porak soy soy Mogar karzak boy bin borda sorves porak soy soy Bogda tomik sorgar velo sorves porak soy soy Papan sasnang sukes kelo sorves porak soy soy